नमस्कार येवकार तुमकां हांव दामोदर शिरोडकर. तुमी पळयतात प्रायम टीव्ही गोवा. आमी आयज आसा मडगांव नेहरू स्टेडियमाचेर आनी ह्या स्टेडियमाची तुमी परिस्थिती पळोवपाक शकता. हे जे वयर रूफ आसा पत्र्याचे ते खंय तरी पत्रे सगळे तेजे जे चॅनल आसा ते तुटले आनी खंय तरी पत्रे सुटोन आसा आनी तुमी पळोवपाक शकता जे पत्रे आसा ते जर मोठो वारो येयलो जाल्यार वाऱ्यान वचोन जे रस्ते आसा सायडीन रस्त्याचेर लोक यो वच करता त्या वाऱ्यान पत्रे खंय तरी लोकांचेर पडोन कितें तरी दुर्घटना घडपाक शकता. अशा परिस्थितीन ह्या जेन्ना स्टेडियमाची परिस्थिती आसा हांगा लायनर बारीक बारीक भायर काम चालू आसा. जेन्ना काम चालू आसा जेन्ना ऑथॉरिटी आसा हांगा ह्या स्टेडियमाक तेन्ना कोणाचेच ह्या गजालीचेर लक्ष ना. आयज अशें दिसून येता की सगळी ऑथॉरिटी जी आसा ती खंय तरी दोळे बंद करून बसल्या. जेन्ना मोठी दुर्घटना जातली तेन्ना खंय तरी तुमकां जाग येतली अशी परिस्थिती ह्या स्टेडियमाची जाल्ली आसा. आनी जे ऑथॉरिटी आसा ह्या स्टेडियम जे कोण हँडल करता तेंच्यांनी खंय तरी बेगींतल्या बेगीन हितून लक्ष घालून खंय तरी हे दुरुस्ती करपाची गरज आसा. फाटल्या दिसांनी एक खंय तरी बोवाळ जातालो. खुबशे पयशे ह्या स्टेडियमाच्या रिनोवेशनाक मोडलेले आनी खरीच आतां ह्या स्टेडियमाची परिस्थिती पळोवपाक गेल्यार सगळे जे वयले चॅनल आसा ते कळमोन आसा आनी हे जे वयर पत्रे घातलेले आसा ते केन्नाय वारो येयलो जाल्यार उडोवन वचोन खंय तरी सायडीन लोकांची घरां आसा आनी रस्ते जे आसा रस्त्याचेर लोक यो वच करतात तेंचेर पडपाची शक्यता आसा. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.